Welcome back to Ingoa News. The 15th annual Grand Satra of Sri Dev Kajareshwar was celebrated with religious fervor on the Kucheli Mapsa in Bardes, Goa. The festivities included traditional rituals, Mahapuja, Mahaprasad, Aarti, cultural events, children's performances, folk dance competitions, and concluded with devotional Deep Prajwalan and mythological dance drama, drawing enthusiastic participation from villagers and devotees. हांव सगळ्यान पयलीं रामेश्वर ओमखंडी तशेंच सांगपाक सोदता की देव काजरेश्वराचो 15वो जात्रोत्सव वार्षिक हांगा आयज सुरवात जाता आनी सांगपाचें म्हटल्यार आयज सकाळी मेरेन आमच्या देव काजरेश्वराच्या मंडपान होम शांती शुद्धीकरण जालें. तेच्या उपरांत देव सत्यनारायण पुजा जाली आनी सत्यनारायण पुजा जातकीच आतां महाआरती जाल्यो. महाआरती जाल्या उपरांत महाप्रसाद जातलो आनी तेच्या उपरांत आमचे ह्याच गांवचे जे कलाकार आसा सिद्धिविनायक लयराई आरती मंडळ घुमट हे तेचे सादरीकरण जातले हांगा आनी तेंचे घुमट आरती सादरीकरण जातले. तेच्या उपरांत दिवल्यो डान्स फुगडी हे जातले पेडणेच्यान आनी तेंचो पंगड हांगा आसा. तशेंच अखील गोवा आमी दोन चार वर्सां जालीं हांगा आमी भरपूरशे अशे कॉम्पिटिशनां खेळयतात. आमी ल्हान भुरगे जे असतात तांकां आमी फुडें व्हरपाक आमची देव काजरेश्वराची माची जी आसा ते आमचे कमिटीचे मेंबर जे आसा आनी ते गांवचे लोक आमच्या कुचलचे गांवचे जे काजरेश्वराचे भक्त आसा ते भुरग्यांक फुडें काडटात कारण तांकां एक खंय तरी स्टेज मेळची, स्टेज फियरन्स मेळचें आनी त्या खातीर आमी 5-6 वर्सां जालीं की तांकां आमी स्टेज फियरन्स मेळपा खातीर आमी तांकां भुरग्यांक फुडें काडटात. ते फॅन्सी रेस कॉम्पिटिशन आसतलें. तेच्या उपरांत अखील गोवा फुगडी स्पर्धा 2 वर्सां जालीं आमी सगळीच रोलिंग ट्रॉफी ही अखील गोवा आमी फुगडी स्पर्धा आसतली. तेच्या उपरांत आमचे नाटकाक आमच्या पावणी सुरवात जातले. पावणीची सुरवात जाल्या उपरांत आमची मशाल मिरवणूक जातली. मशाल मिरवणूक जाल्या उपरांत आमच्या दशावतारी नाटकाक आमी सुरू करतले आनी तेच्या उपरांत हे नाटकाची हे जात्रेची समाप्ती जातली. आमकां ह्या 15व्या जात्रोत्सव मानकऱ्या आज आमकां मेळ्ळा. सो आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक सांगता आनी आमच्या कुचलच्या म्हापसा सगळ्यांक की आमच्या जात्रेक आयज सगळ्यांनी येवचें.